आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर सुशांत कुंकळयेकार हांणी बरयल्लें हें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्रक. इस्टर संडे सावन सुरू जाल्ल्या ह्या सप्तकाच्या सुरवातेक दक्षिण गोंयांत लोकांमदीं उमेदीचें वातावरण आशिल्लें. साश्ट तालुक्या सयत दक्षिण गोंयांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी इस्टराच्या निमतान धार्मीक आनी मनोरंजनाच्यो कार्यावळी जाल्यो. मात दुसऱ्याच दिसा पोप फ्रांसिस हे संवसाराक अंतरिल्ल्यान पुराय संवसारा वांगडा दक्षिण गोंयांतय दुख्खाचें ल्हार पातळ्ळें. पोप फ्रांसिस हांकां आर्गां ओंपपा खातीर दक्षिण गोंयांतल्या वेगवेगळ्या इगर्जांनी घांटी वाजोवन आपल्या सोंपिल्ल्या धर्मीक फुडाऱ्याक नमन केलें. ते फाटोफाट काश्मीरांतल्या पहलगाम हांगा अतिरेक्यांनी भारतीय पर्यटकांचेर हल्लो करून 27 जाणांची हत्या केली. ताचे पडसाद दक्षिण गोंयाचेर उमटले. ह्या हल्ल्यांत जे लोक सोंपल्यात तांकां आर्गां ओंपपा खातीर मडगांवच्या लोहिया मैदानाचेर मेणवाती घेवन फेरी काडली. ह्या पर्यटकांच्या आत्म्याक शांती मेळची अशी मागणी ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी केली. दक्षिण गोंयांतल्या हेर सुवातींनी अश्यो आर्गां ओंपपी कार्यावळी जाल्यो. केपेंचे नवे उपनगराध्यक्ष म्हणून अमोल काणेकार हांची बिनविरोध निवड जाल्या. आयज शुक्रारा म्हणजे 25 एप्रिलाक ते वेंचून आयिल्ल्याचें जाहीर केलें. केपेंचे आदले उपनगराध्यक्ष विलियम फर्नांडीस हांणी आपल्या पदाचो राजिनामो दिल्ल्यान हें पद भरून काडपा खातीर ही वेंचणूक जाल्ली. काल हे खातीर उमेदवारी अर्ज भरपाचो निमणो दीस आशिल्लो. ह्या वेळार काणेकार हांचो एकमेव उमेदवारी अर्ज आयिल्लो. ह्या खातीर ते बिनविरोध ह्या पदाचेर वेंचून आयले. अंत्रुज महालांतल्या लोकां खातीर खाशेली खबर म्हणजे माड्डोळ हांगाच्या व्हीपीके अर्बन सहकारी पतसंस्थेक आतां मल्टीपर्पज पतसंस्था म्हणून मान्यताय मेळिल्ली आसा. हे खातीर आतां ही सोसायटी बँकिंग बरोबरूच हेर वाठारांनी काम करतली अशी म्हायती ह्या संस्थेचे अध्यक्ष दुर्गादास गावडे हांणी दिली. हे सोसायटी वतीन रोखडीच मोबायल बँकिंग सेवा सुरू जावपाची आसून ही सोसायटी आतां विमो वाठारांतय देंवतली अशी म्हायती गावडे हांणी दिली. वट्ट 1,26,344 भागधारक आशिल्ल्या ह्या सोसायटीन अंदू वर्सा 1,274 कोटींचो वेव्हार केला. हे सोसायटीचे पुराय राज्यांत 39 फांटे आसात आनी अंदू वर्सा दक्षिण गोंयांतल्या नावेली सयत उत्तर गोंयांत दिवचल आनी पाटो पणजी हांगा 3 नव्यो फांटे उगडटले. हे सोसायटीन अंदू वर्सा आपल्या भागधारकांक 12% लाभांश दिला अशी म्हायती गावडे हांणी दिली. मुरगांव तालुक्यांतल्या क्रिकेट खेळगड्यां खातीरय खोशयेची खबर म्हणजे चिखली वास्को हांगाचें खेळां मैदान हे फुडें गोंय क्रिकेट संघटने वतीन चलयतले. ह्या खातीर गोंय क्रिकेट संघटना आनी गोंय खेळां प्राधिकरण हांचे मदीं समजिकायेची कबलात हालींच जाली. ह्या कबलाती वरवीं फुडलीं 9 वर्सां ह्या मैदानाचो ताबो गोंय क्रिकेट संघटने कडेन दितले. गोंय क्रिकेट संघटनेचे सरचिटणीस शांबा देसाय आनी खेळां वेव्हार संचालनाचे संचालक अरविंद खुटकार हांणी ह्या कराराचेर सयो केल्यात. हो करार मुरगांव तालुक्यांतल्या खेळगड्यां खातीर फायद्याचो थारतलो. ह्या तालुक्यांतल्यान फुडें येवपी क्रिकेट खेळगड्यांक आतां जीसीए वतीन प्रशिक्षण मेळटलें आनी ते खातीर क्रिकेट खेळगड्यांचो पावंडो वाडटलो अशें मत शांबा देसाय हांणी उक्तायलें. नावेली मतदारसंघांतल्या दवर्ली पंचायत वाठारांतल्यान वचपी रेल्वे मार्गाचेर रोखडोच उड्डाण पूल बांदपाचे आसात अशी म्हायती राज्यसभेचे खासदार सदानंद तानावडे हांणी दिली. फाटल्या ब्रेस्तारा म्हणजे 24 एप्रिलाक तानावडे हांणी थळावे आमदार उल्हास तुयेकार आनी दवर्लीचे सरपंच साईश राजाध्यक्ष हांच्या वांगडा ह्या वाठाराची पळोवणी केली. 12 वर्सां आदीं हे रेल्वे मार्गाचेर उड्डाण पूल बांदपाचो प्रस्ताव आयिल्लो. मात कांय अडचणींक लागून हो प्रस्ताव अडून उरिल्लो. ह्यो अडचणी राज्य सरकारान रोखड्योच पयस केल्यार ह्या उड्डाण पुलाच्या कामाक गती मेळटली अशें तांणी सांगलें. रावणफोंड मडगांव ह्या वाठारांत 6 पदरी उड्डाण पूल बांदपाचो प्रस्ताव मान्य जाल्लो आसा. ह्या उड्डाण पुलाचें कामूय रोखडेंच सुरू जातलें अशी म्हायती मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी दिली. मडगांवच्या रवींद्र भवनांत आयतारा म्हळ्यार 27 एप्रिलाक कवितेचे पान आनी गीत तरंग ही खाशेली कार्यावळ जावपाची आसा. ह्या वेळार मराठी अभिनेत्री मधुरणी गोखले प्रभुलकर हांच्या कवितांचेर आदारीत गितांची कार्यावळ जातली. ह्या कार्यावळीक आदिश तेलंग आनी अंतरा कुलकर्णी ही गितां सादर करतलीं. सांजे वेळार 6:30 वरांचेर ही कार्यावळ जातली. रवींद्र भवनाच्या काव्यानंद ह्या उपक्रमा खाला ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या अशी म्हायती रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हांणी दिली. आनी इतल्यान हें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्रक हांगाच सोंपता. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिशद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक माहिती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात.